साखा आनी पळया स्वादीक जावन आसा सोमी. 33व्या किर्तनांच्या 9व्या वळीची ही उतरां बाबा भयणीनो निजाकी भोव मधूर जावन आसात. प्राचिताच्या काळाच्या 4थ्या आयताराच्या देवस्तुतीचो हो श्लोक जावन आसा. ह्या अपुर्बायेच्या श्लोकाचेर थोडो वेळ नियाळ करूंक हांव आशेतां. एका केकीची रूच ती केक खावच्यान मात्र आटापून आसा शिवाय त्या केकी विशयांत कितलेंय आमी पुस्तकांनी वाचल्यार जावं एडवर्टिजमेंटांनी पळयल्यार ताची रूच आमकां मेळना. त्या केकीची खरी धादोसकाय ती केक खावच्यान मात्र आटापून आसा. साखा आनी पळया स्वादीक जावन आसा सोमी. दावीद रायान बरयल्लें हें किर्तन देवा थंय ताका आसच्या गूंड संबंदाचो आनी त्या संबंदांत ताणें भोगल्ल्या त्या दैवीक स्वादीकपणाचो संकेत जावन आसा. हें किर्तन प्राचिताच्या 4थ्या आयताराच्या देवस्तुतीचो श्लोक जावन पवित्र सभेन आमकां दिवंक कारण जावन आसा. दावीद राया भशेन दैवीक स्वादीकपणाचो आनी मोगाचो अनुभव केल्लो आनीक व्यक्तीक लागून. हो व्यक्ती कोण जायत? हो व्यक्ती दुसरो कोणूच न्हय, तो जावन आसा त्या आयताराच्या सुवार्थेंतल्या वेंचीक पुताच्या वपारेंतलो धाकटो पूत. जावं पुरो आमी सर्वांनी हें किर्तन आनी हो श्लोक आमच्या फिरगजांनी भोव मधूर ताळ्यान गायन केलें जावंक पुरो. पूण कितलेशा जाणांनी आमी तें आपणाचें स्वंत करून व्हडा संतोषान देवाच्या ह्या स्वादीकपणाचो प्रत्येक जावन तें स्वादीकपण आनी मोग आपापल्या पातकाच्या बोगसाण्याचो तशेंच देवाच्या आशिर्वादांचो उगडास काडून दोळ्यांत संतोषाची दुकां गळोवन गायन केलें जावंक पुरो. वय मोगाच्यानो आमी देव देव म्हूण म्हणटा. जायत्या जाणांक हो देव सदांचो कुंभार म्हणले बरी जावन गेला. तुजो देव कोण वा तुका देव कोण जावन आसा? तुका देव कित्याक जाय? देवाक तूं कित्याक सतमनताय? म्हूण जरी तरी हांवें तुमकां विचारल्यार देव रचणार, देव सोडवणदार इत्यादी इत्यादी म्हणून पुस्तकद बदने खायन म्हणल्या भशेन सबार जाणां तांच्यो जापी दिवंक शकतात. पूण नीज जावन देवाक तूं खंय भेटल्याय, देवाचो अनुभव तुका तुज्या जिविताच्या खंयच्या घडीतनी जाला म्हूण विचारूं जाल्यार सबार जाणां लागीं ह्या सवालांक जाप मेळची भोव कश्टांची जावन वतात. आमचो देव इतर देवां भशेन पुराणांचो काल्पनिकतेचो देव न्हय. आमचो देव चरित्रेचो देव जावन आसा. ताका आमच्या वैयक्तीक जिविताच्या चरित्रेंत म्हणजे हकिकतेंत आमी भेटूंक आसा. तेन्ना मात्र वेंचीक पुताच्या वपारेंतल्या त्या धाकट्या पुता बरी म्हणूंक आनी गावूंक शकतलें हांव. साखा आनी पळया स्वादीक जावन आसा सोमी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवे.